भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. म्हज्या मगाचेर आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो दीस आयचो जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां रचल्या आमकां सांबाळल्या परतून वेळ घडी दिल्ल्या त्या देवाक आमी अर्घ्य दिवया. साम चॅप्टर 138 वर्स 7 आमकां उतार म्हणटा विघ्नांनी म्हाका वेडो गेल्यार तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. दाविदाच्या किर्तनांत उतार आमकां म्हणटा की विघ्नांनी म्हाका वेडो गेल्यार तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हज्या रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. एकडे आमचे हात उक्ते दवरया आनी जण एकली सांगाता म्हणया विघ्नांनी म्हाका वेडो गेल्यार विघ्नांनी म्हाका वेडो गेल्यार विघ्नांनी म्हाका वेडो गेल्यार विघ्नांनी म्हाका वेडो विघ्नांनी म्हाका वेडो गेल्यार विघ्नांनी म्हाका तूं वेडो म्हजो जीव सांबाळटाय. तू म्हजो जीव सांबाळ तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. तू म्हजो जीव सांबाळ म्हज्या रागार जळटल्या म्हजे रागार म्हज्या दुस्मानाचेर म्हज्या दुश्मनाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो हात तूं उबारताय तुजो हात तूं उबारताय. तुजो हात तूं तुजो उबारताय उजवो हात तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. म्हाका निवारता तुजो उजवो हात तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. म्हाका निवारता सर्वेस्पर सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळे करतलो. म्हजे खातीर सगळे करतलो सर्वेस्पर सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळे करतलो. म्हजे खातीर सगळे करतलो सर्वेस्पर सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळे करतलो. म्हजे खातीर सगळे करतलो सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुजो मोक्ष सासनाक थकता. तुजो मोग ससनाक तुजो थकता मोक्ष सासनाक थकता. तुजो मोग ससनाक थकता. साम चॅप्टर साम चॅप्टर 139 139 वर्स 14 वर्स 14 तुवें म्हाका तुवें म्हाका अद्भुत आणि अद्भुत आणि विचित्र रीतीन विचित्र रीतीन रचलोय. रचलोय. देखून हांव तुका अर्घ दिता. देखून हांव तुका अर्घ तुवें दिता.
तुवें म्हाका अद्भुतांनी विचित्र रितीन रचलोय देखून हांव तुका अर्घ दिता देखून हांव तुका अर्घ दिता देखून हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका स्तुती करता ह्या सकाळच्या वेळार हांव तुका वाखणटा कित्याक तूं म्हजो विश्वासी देव तुवें म्हाका सांबाळलाय अर्घा तुका बापा अर्घा तुका जेजू अर्घा तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया हालेलुया म्हज्या म्हाका दिसा एक देवाचे उतार आमी उडासाक दवरूंक जाय एक दिसाचे एक देवाचे उतार 7 दीस 7 देवाची उतरां आमच्या मोतींत आसूंक जाय आमच्या काळजांत जागोवन दवरूंक जाय आज 122 दिसाचे आज बासुनी आमकां म्हणटा 122 डेसाचे प्रॉमीस आमकां पळया उतार म्हणटा की 2 क्रॉनिकल चॅप्टर 20:12 दुसरे इतिहासाचे पुस्तक 22:20 वाच्या आमचे विरोध येतात त्या आमच्या विरुद्ध येतात त्या ह्या बलिष्ठ जम्या विरुद्ध रावोंक आमी अशक्त आमी कितें करूंक जाय आमी कितें करूंक जाय म्हण आमकां समजना देखून आमी आमचे दोळे तुझेर उबारला आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे जण एकल्याचे दोळे ते देवाचेर उबारूंक जाय ते देवाचे दिश्ट करूंक जाय किंग जेहोशापाट राया विशयान भोव अपुर्बायेचे सकाळीत हांव मागणी करता आसतना सगळे किंग जेहोशापाटाचे सुमार 17 तान वाचून आसलो वाचा टायम मेळ्ळा 17, 18, 19, 20 वळी वाचा बरें भोव अपुर्बायेर ते जेहोशापाट राया विशयान म्हणटा हांव फाटल्या मुखल्या दिसांनी तुमकां शिकयता कित्याक म्हणल्यार भोव अपुर्बायेन जेहोशापाट राय आपलो अनुभव सांगता ताचेर विरुद्ध आयिल्ल्या जम्या विरुद्ध ताका रावोंक जावना एक पटी एक क्षणाक भिरांत दिसली एक क्षणाक एका क्षणाक म्हज्या मोगाचे न्हू तुरंत तो देवाची सलाह विचारता तुरंत कोणा लागीं वचना खंय वचना खंयचे सुद्दां धावना स्लिप देवा सांगता बसता आनी देवाची सलाह विचारता आज म्हज्या मोगाचे उतार म्हणटा की आमच्या विरुद्ध येता त्या ह्या बलिश्ठ जम्या विरुद्ध रावूंक आमी अशक्त दिसान दीस तुमच्या जिवितांत बलिश्ठ जमे उबे जायना म्हूण चिंतचे नाका दिसान दीस आमच्या जिवितांत बलिश्ठ जमे उबे जाते आसा जावं फुरो विंगड रितीनी सलवणी अस्कतकाय असमाधान बलिश्ठ जमे आमच्या विरुद्ध उरते आसात हांगा जेहोशापाट राय म्हणटा की आमी अशक्त आमी कितें करूंक जाय म्हण आमकां समजना जायते वेळा आमकां समजना एकच फावटी बिजनेस लॉस जालो एकच फावटी भुरगीं पिड्यान पडोवंक सुरू केली एकच फावटी भुरगीं अस्कस जाली आमचे कडेन दुबळीक आयली कश्ट येयले जेहोशापाट राय ते म्हणटा त्या सुवातेर पळया आमचे विरुद्ध येता त्या बलिश्ठ जमे विरुद्ध रावूंक आमी अशक्त मुखार म्हणटा की आमकां वाच्या आमी कितें करूंक जाय म्हूण आमकां समजना आमकां कितें करूंक जाय खंय धांवचें गी कोणाला विचारचें गी खंय वेचें गी कोणाची सलाह घेवची गी आमकां कांयच समजना मागीर शेअर करता लास्ट तांणी सांगले पर आयकून देदस पावस जावन खंतीन बुडटा नाच जाल्यार काही बल्ब विचारून धांवता जावं फुरो नाच जाल्यार भिंतीसपणां आमी पांगराता म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा जेहोशापाट राय म्हणटा की आमकां समजना आमी कितें करचें म्हणून जाल्यार परतून तो म्हणटा पळय देखून आमी आमचे दोळे तुजेर उबारल्यात देखून आमी आमचे दोळे तुजेर सगळीं म्हणे देखून आमी आमचे दोळे तुजेर उबारता देखून आमी आमचे दोळे तुजेर उबारता साव आमचे दोळे Psalm 34:5 म्हणटा की ताचे नदर लाया म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा हांव हजारांनी टेस्टमनी आयकून आसा आणखी पेंडींग आसा 7,000 वयर 6,000 वयर टेस्टमनी आसा खंय आमकां घालूंक चान्स तितले टेस्टमनी कित्याक देवाच्या उतराचेर बळवंत जाल्ल्या व्यक्तीक भिरांत आसची ना देवा सांगता बसल्या व्यक्ती थंय
केदे व्हडले अनवर येऊन दी अवघड येऊन दी अस्कत काय येऊन दी 7 सिंहाच्या मध्ये 100 दीस दानियल असलो एका सिंहाने दानियला कांयच करू ना कित्याक दानियल देवा सांगता बळवंत जावन रावलो दानियल देवा सांगता एक जावन रावलो दानियल ताच्या हर एक कश्टाच्या वेळारी तो देवा सांगताच बळवंत जावन रावला कारणा खातीर 7 सिंह दानियला कांयच करिनासतना हर एक दिसा हाबाकुकाद्वारे दानियला जेवण मेळटले 100 दीस ताची नदर देवाचेर उबारली मात्र न्ही ताच्या पयलेगी मागिरी तो देवा सांगता जियेलो त्या खातीर खंयचे कश्ट खंयची अनवरां खंयची इरारां ताचे जैत करूंक जावना 7 सिंहान एकच एक सिंहांनी ताका खंयचेच वायट करूंक तांचे लागीं जालेच ना म्हज्या मोगाचें तर आज कोणेय तुमकां कितें म्हणलां आज तुमच्या घरांत कितें आयलां कोणा द्वारी आयलां म्हणलां जाल्यार जायना कित्याक म्हणल्यार आमकां रचलो देव आमकां सांबाळलो देव आमच्या सांगाता आसा त्या खातीर म्हणटा की जवशपट राये म्हजे दोळे आमचे दिश्ट त्या देवाचेर कांत येयला साम 121 वर्स 1, 2, 3 म्हणटा की पर्वताचेर हांवें म्हजी दिश्ट उबारली खंय तावन येता म्हजो आदार म्हज्या देवातावन येता म्हजो आदार जवशपट राया की देवातावन आदार मेळ्ळो त्या खातीर 11ची वळी म्हणटा की आमकां पळया वर्स 20 वर्स 30 म्हणटा की अशें जवशपटाच्या राज्यांत शांती आसली आनी ताच्या देवान ताचे भोंवतणी समाधान हाडले परतून वाचचें घडी बरं वर्स 30 जहोशाफाटाच्या राज्यांत शांती अशे जवशपटाच्या राज्यांत शांती असली कितें असलें शांती असली कितें असलें शांती असली कितें असलें शांती शांती असली कित्याक ताची दिश्ट ताणें देवाचेर कांचयली ताच्या कश्टा मध्ये ताणें देवाक उलो मारूंक सुरू केलें ताच्या अकंतांनी अनवराच्या मोडे ताणें देवाची सलाह सोदल्या कारणा खातीर देव ताच्या पक्षान घट्ट उबे रावलो म्हज्या हो भावार्थ आज म्हाका आनी तुका फोव जावंक जाय म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत हो भावार्थ आसलो वयसला एवरी डे मिलाग्री तुज्या घरांत तुवेंच अनुभव करयेत म्हज्या मोगाचें हांव तुमकां एक ल्हानशी घडी सांगून मुखारून व्हरता एका भयणीन दिल्ली टेस्टमनी ब्रदर हांव तुज्या लागीं सांगता तूं सांग ब्रदर एकच पटी हर एक दिसा आमी तुजें मागणें आयकता हर एक दिसा मागणें आयकता एकच पटी आमच्या घरांत अशें एक अकंत आयलो की म्हजें दूख कठीण पिडेन पडलें आनी पिडेन पडून रिकवर जावच्या पयलें म्हज्या पुताचें काम गेलें म्हण टेन्शन आसता आसतना तो म्हजो भायल्या गांवांतल्यान काम सोडून इंडियाक येवन पावलो तितलेंच न्हय ब्रदर चवथे अनेक विशय म्हज्या सगळ्या कुडीर एलर्जी जावंक सुरू जाली आमी सगळीं सुमार 2 म्हयन्या भितर सगळे आमच्या घरा वयर पोंदा जावंक सुरू जालें तुवें दिल्ली वर्ड ऑफ गॉड हरीस मागणें आयकता प्रॉमीस आयकता सगळें आयकता जाल्यार एका क्षणा भितर आमचो भावार्थ दंडळूंक लागलो आनी म्हणूंक लागलो की म्हजो घोव पळय कितेंय प्रॉब्लम्स आसा आमी मागणें करता आमी कोणाचें लुटू ना आमी कोणाचें अन्याय करूं ना आमी कोणाचें वायट करूं ना कितेंय समस्ये आमच्या जिवितां आयला कोणेय आमी बरें जाल्लें पळोवंक नाका आतांच म्हज्या पुताक काम लागला आतांच हांव कितले वर्सां भायल्या गांवांत आसा धू बऱ्या मार्क्सान पास जाता आसा हें कोणाकी पळोवंक जावना त्या खातीर कितेंय केलां ताका बायल म्हणून ना कित्याक म्हळ्यार आमचो देव विस्वासी आमचो देव आमच्या मदें आसा आमच्या कश्ट आकांताच्या वेळार आमचो देव आमच्या सांगाता आसा परत घोवाक म्हणा लागले की इतलें सूख आमकां त्या देवान दिलां जाल्यार आमी केदाळे देवाला विचारला की देवा तुवें इतलें सूख आमकां दिलाय कित्याक दिलाय म्हणून विचारला की तर आज कश्ट आमच्या जिवितान आयल्यार कोणाचेर कितें आमी ब्लेम घालचें आमी देवा सांगत रावया दुसऱ्या दीस म्हज्या मोगाचें सकाळीं ते उठोवंक जायना जाल्यार 9 वरां उठली सगळी एलर्जी आनी फिरकेची गेली एक दार सायडीर उक्तें आसलें भितर रिगली आनी ताबरनाकला मुखार बसली सोम्या ह्या ताबरनाकलांत उंड्याच्या रुपा तूं जिवो आसाय तूं म्हज्या सांगत आसाय आज तुका सगळें कळीत आसा 2 घंटे तिणें स्पेंड केले सोम्या सांगता आज म्हजी दिश्ट हांवें तुजेर सुबारला
हांव खंय वचना म्हजो घोव आज अशें म्हणटा तो अस्क जेजू प्लीज आज हांव तुज्या लागीं आयला सोम्या सदांच तुजी उतरां बळवून जालां आज म्हाका भावार्थ आसा म्हज्या पुता म्हजे दुयेक भावार्थ आसा कित्याक ती तुज्या उतरान बळवून जालां म्हजो घोव अस्क जाला सोम्या ताका बक्षी मात्र न्हय आज तूं आमच्या आदाराक घे 2 घंटे स्पेंड केले पाटी इगर्जेतून भायर वेता आसतना तिच्या सगळ्या कुडी दाडका पडली दाडका इदी दवरले मार्क्स आसले आनी हुलपातले भायर येता आसतना किती थंड वारें तिका व्हडल्या बरे अनुभव भोगलो सगळी दाडका मात्र न्ही सगळी एलर्जी नापयस जाली तिचो हुलोप कुडीचो नापयस जालो त्या दीस जावन आज पर्यंत ती सगळे कुटाम सदांच सकाळी मिसा वचून आसा गेल्ले काम पुताक फाटी मेळोंक सुरू जालें घोव इंडियांत आसा जाल्यार आज ती म्हणटात आमची नदर त्या सुम्याचेर आमी उबारला तो सुमी आमकां रगते आसा सांबाळटे आसा आमच्या आदाराक तो आसा आमी गितां गायनात देवाक अर्घा दिवया ताका स्तुती करया ताका वाकणया आनी परत म्हज्या वांगडा 2 टेस्टमनी आमी आपुरबायन आयकूया तांतूं एका भयणीची टेस्टमनी आपल्या दुयेच्या विशयान कुवेट तावन दिल्ले टेस्टमनी आयकया 2 पटी हे भुरगे सीक आसल्या वेळा देवान कशें निवारला म्हणून हे टेस्टमनी आमी आयकूया Jesu मोगाळा तुझे रावपाक येता जेजू दयाळा कश्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे हांव कुवेटसून उलयतां आनी म्हजे दुयेची साक्षी दिवंक आशेतां. म्हजे दुयेक किडनी स्टोन आसलोलो आनी ते हॉस्पिटलान ताका हॉस्पिटलान एडमीट केल्लें. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें
आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव डेली रिपीट करीत रावलें. मागीर थोड्या दिसांनी 5 दिसांनी म्हजे दुयेचो किडनी स्टोन पडलो आनी ताका किडनीक सूज आसली तिवूय बरी जाली आनी म्हजी धूव बरी जाली. म्हजी दुसरी साक्षी, म्हजी दुसरी टेस्टमनी, म्हजे धुवेक परतून भायल्यान हाड जावंक लागलें, रगत पडोंक लागलें आनी ताका मागीर जोर येवंक लागलो. मागीर परतून आमी ताका त्या दोतोरागेर परतून व्हेलें. त्या दोतोरान सांगलें ताका फिशर म्हणटा तें जालां, आतां हांव वखद दितां, तें वखदान बरें जायना जाल्यार ताका ऑपरेशन करूंक पडटलें. मागीर तेंच वर्ड ऑफ गॉड हांव परतून रिपीट करूंक लागलें आनी म्हजी धूव थोड्या दिसांनी 3 दिसां उपरांत बरी जाली. ताचें रगत पडटालें तें बंद जालें आनी आतां म्हजी धूव एकदम बरी आसा. आनी हांव देवाक आर्गां दितां, दिनवासता आनी वाकणटां. तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी तेचे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू फादर, थँक यू फादर, प्रेज यू जिजस, थँक यू जिजस, प्रेज यू होली स्पिरीट, थँक यू होली स्पिरीट, हालेलुया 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 हालेलुया. हांव मँगलोर तावन आमच्या कुटुंबांत जेजून केल्ल्या उपकाराची साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक घाळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. 2022 ऑगस्ट म्हयन्यांत म्हज्या मम्मीच्या फ्रेंडान मम्मी कडचें भांगर व्हेल्लें आनी पाटी दिवच्या वेळार ती आमकां पोटी मारून आमकां सतोवंक लागली आनी हाचे तावन आमी मस्त टेन्शनार आशिल्लीं. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासलीं. मागा तुमी घेतल्या सुद्दां तुमकां मेळटलें, बडा तुमकां उक्त जातलें आनी जेजून आमकां आदार दिलो आनी ऑलमोस्ट 3 म्हयन्या उपरांत तिणें आमकां भांगर न्हय तरी त्या भांगराचे पयशे फारीक करीशे केले. हो उपकार आमच्या जिवितान केल्ल्या जेजूक हांव अर्गां पाठयतां. थँक्यू जेजू, लव यू जेजू. जाणकले म्हज्या मगाच्यान 5 पासून आमी सांगलें उसारया देवाचें उतर, उसारया देवाचें उतर, उडास हाडया, देवाचें उतराचो बायट करया. तें उतर आमच्या जिब्यार आसूं दी, आमच्या मोतींत आसूं दी. तेच उतर आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दी. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 20. ह्या फुडें तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपताले. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सोवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. आयसाया चॅप्टर 62 वर्स 3. सर्वेस्पराच्या हातान तूं एक महिमेचो मुकुट जातले, तुज्या देवाच्या हातान एक रयाळ किरीट. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमांत धैर्य घे, जाणे तुका तुजें नांव दिलें, तोच तुका बुजयतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो, ससनाक तकतलो करार हो जातलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. जाणेकली एकडी आमचे हात उक्ते धरून दोळे आमचे तांपया. एकडी आसवे जिवितांतले सलवणी जेजूच्या मुखार उबार. तुजे कश्ट अकंत इरार बेजार सुमेच्या मुखार समर्पित कर. तुजे उणेपण सुमेच्या तान दी. तुजी पिडा कोण ऑपरेशन आसा गी, आज कश्टांत आसा गी, अनवराक सांपडलाय गी, हे सगळे सुमेच्या तान समर्पण दी. मोगाळ बापा, आमची दिश्ट तुजेरच आमी कांसयला, आमचे दोळे आमी तुजेरच उबारला. बापा, आज हांगा मागणें आयकतल्या मात्र न्हय, संवसारभर कश्टांतल्या ऑपरेशन कोणाचें आसा, कॅन्सरां उळवळटात, लिव्हराचे किडनीचे समस्या आसा, डेंगू या मलेरिया तापान प्लेटलेट उणी जाला, भुरगीं पिड्यान वळवळटात. आज शिकोवंक तांच्यान जायना. आमच्या तरणाट्यांक विजानांतल्यांक कश्ट नासल्या, दुकान नासल्या, इराऱ्याक सांपडल्या, कुटाम चलोवंक जायना, तातूंत इरारे बेजारे झगडे झूज आज तुमचो आमकां सांबाळून व्हर बापा. हे जणकल्याची गरजो पेटिशनां तुज्या मुखार उबारता बापा. बापा, आमचे दोळे तुजेर उबारला, आमचे दोळे तुजेर उबारला. आमचेर येवच्या सैन्याचेर कश्टाचेर जैत आमच्यान जायना, बट तूं आमच्या पक्षान आसाय बापा.
तूं आमकां सांबाळना आसताय बापा, तूं आमकां राखोन आसताय बापा. बापा आज आमकां जैत लाभय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता द्वारी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान आज ब्रेस्तांत जावन आसा 12 तावन 6 वरां पवित्र सक्रामेंत विनंती खातीर भायर दवरतले येया आनी माग्या संवसारा खातीर 6:30 7 मीस 7 तावन 9 वरां इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स मागणें सोमेची दैवी सगत आमी अनुभव करया येया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ऑगस्टाच्या 14 तारखेर सोमारा सेंट जोसेफ चर्च जू 7 तावन 7:40 पर्यंत मीस 7:7 9:20 पर्यंत विशेष आराधन पिडेवंतां खातीर, तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर, कामनातल्यां खातीर, हर एकल्या गरजेवंतां खातीर मागणें येया आनी सोम्याची सकत अनुभव करया. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आयकत आसतना फाल्यां शुक्रार विशेष रितीन सगळ्या कॅन्सर पिडेस्तां खातीर कामनातले हांव आनी फादर ह्यू भट आसतले. आमी जण एकल्या खातीर मागताले. हांव 3 तावन 4 आराधनांत जण एकले भाग घेया. आमेन. म्हज्या नातवाक निमोनिया जावन कठीण शिक आशिल्लो. तशेंच तकलेंत सायनस भरून कठीण तकला पडपडी आशिल्ली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें दिलें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करता आशिल्ली. आतां तो मस्त बरो जाला. तशेंच म्हजी भलायकी बरी नाशिल्ली. कठीण शीक आशिल्ली आनी मस्त तकली पडपडी आशिल्ली. आतां आमी बरीं आसा. देवाक जावं होगळाप आनी महिमा. तशेंच आमच्या पासून मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव ताची मिशनार आशिर्वादां वचून दी. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज यू लॉर्ड. थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम. हालेलुया. हांव कोडयाळच्यान उलयतां. म्हाका मस्त भलायकी पाड जाली जानेवारीच्या म्हयन्यांत. तशें सुमार वखद गेले रावना. मागीर डॉक्टरा कडेन येताना हार्टाचे प्रॉब्लेम सांगलें ECG कर म्हळें आनी इल्लें बेंसलें आनी तें ECG केलें. ताचे मागीर परतून 2 दिसांनी येताना इको करचें जालें. त्या वेळार ताणें दोंगरा मस्त सांगलें आनी आमी धैर्यान आस्पत्रेक गेले. आस्पत्रेक गेल्ल्या कडेन म्हाका ब्रदर प्रकाशान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या पुताक हांवें रिपीट केलें आनी मशीन चिंतलें हें म्हाका नॉर्मल आयलें. हांव टेस्टमनी दिता म्हणून आनी पुरो रिपोर्ट म्हजो नॉर्मल आयलो. देखून देवाक हांव पयल्यान अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाकी देव बरें करूं म्हणटा. तांकां समेस्त देवाचें बेसांव आशिर्वाद पडून दी आनी चड आनी चड तांचें काम बऱ्या तरेन जावं दी आनी आमकां आनी थोडे कश्ट आसात ते जावं दी म्हूण मागतात. तांचे कडेन देवा कडेन मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. I am from Bangalore. I would like to give testimony of my husband. My husband had lot of work issues. I sent petition to Divine Mercy team and received word of God. Me and my husband keep repeating. Miraculously, everything got changed and his all problems got sorted. Also, my daughter was worried about her exam. I sent petition and kept repeating the word of God. She passed in good marks. Also, good wonders happened in my life, saved me from all dangers and accidents. I really thankful to Lord for tremendous blessings. Also thankful to Brother Prakash and team, always praying for the good work. हांव कोडयाळच्यान उलयतां. हांव म्हज्या नातवाची साक्स दिवंक शेतां. म्हजो नातू इस्कालाक वचूंक आयकनासलो. मस्त हट्ट करतालो. हांवें डिवायन मर्सी रिट्रीट आनी कुंदापूर चलयल्ल्या रितीरेन दनपाराच्या एडोरेशना वेळार हांवें रोडोवन मागलें. आतां तो बऱ्या तरेन इस्कालाक वता आनी मस्त बरो आसा. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या सोरेस्पराक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. आनी आमचे पासून मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक सर बरें मागता.